स्टार्ट नाही सर तुमचे एवरी ट्युजडे मंत्री आता बीजेपी ऑफिसान मेळपा लागले सो कितें विशय जालो असो की मेळपा जाला तशें की सरकार आसून कार्यकर्त्यांक जर एखाद्याक मेळपाक जाय आसा जाल्यार तेणें खंय मेळप व्हडलो प्रश्न आसतालो गेले जाल्यार ते मंत्र्याक वचून तेंच्या ऑफिसान मुख्यमंत्र्याक वचून तेंच्या ऑफिसान त्यामुळे आमी सांगलें मुख्यमंत्र्याक विनंती केली की तुमचे मंत्रिमंडळातले एक मंत्री दर आठवड्याक आमच्या पार्टी ऑफिसान येवं जाय आनी जेणे करून पार्टीचे कार्यकर्ते जे आसात तांकां मेळपाक आनी तेंची बारीक सारीक कितें तरी कामां आसतात आनी म्हणून आमी सुरवात केली. पयले मुख्यमंत्री गेले लास्ट ट्युजडे येवन बसले. ह्या मंगळार म्हळ्यार आज आमचे पंचायत मंत्री आनी दाबोळीचे आमदार मवीन बाब गुदिनो आयल्यात. ते आज आपल्या खात्या आनी इतर खात्या संदर्भात कार्यकर्त्यांक मेळटात. दुसऱ्या मंगळार दीस दुसरो मंत्री आनी त्यामुळे प्रत्येक आठवड्याक एक मंत्री येवन हांगा बसप आनी मागीर एकदा जसो तेंचो सर्कल पूर्ण जालो की परत रिपीट जातलें. परत मुख्यमंत्र्या पासून परत सुरवात जातली. एखादो मंत्री किंवा एखाद्या आनी हें जर कितें आसलें जाल्यार कदाचित एका हातून खंड पडत पूण मोस्टली पडचो ना. एवरी ट्युजडे येवप अशें ठरयल्लें आसा आनी तशेंच आमी सगळ्या मंत्र्यांकूय सांगिल्लें आसा की सगळ्यांनी किमान आठवड्यातलो एक दीस म्हणजे आमी मुख्यमंत्र्याक सांगलें की किमान आठवड्यातलो एक दीस मंत्रिमंडळातले मंत्री जे आसात ते लोकांक मेळपाक लागून मेळूंक जाय, अवेलेबल आसूं जाय. तशें आमी कार्यकर्त्यांक आमच्या कारण आमच्या ऑफिसान भायले काय कोण येवचे ना. न्यूट्रल एखादो आसा जाल्यार कदाचित येवन मेळूं शकता पण पब्लीक जे आसा त्या पब्लिकेक सुद्दां मंत्र्यांची अवेलेबिलिटी ही आसपाक जाय, ते तांकां मेळपाक जाय आनी म्हणून दर विकांतल्यान एकदां तेजें टायम टेबल मुख्यमंत्र्यांच्या कार्यालयांतल्यान ऑफिशियली सरकारांतल्यान ते धाडटले. ते तेंचेय आसा पण आमी ताका सांगिल्लें आसा. पावराचो विशय बीन आहा पळय तो कसो मांडपाचो म्हणजे पावर म्हणजे पावर मिनिस्टर हेजो आहा एमजी पार्टीचो तो काय येवचो ना तुमच्या हांगा आमच्या ऑफिसान नाका. तेणी हांगा मेळपाचो न्ही लोकांक सचिवालयान तेणी आसूंक जाय. तेणी आमी सांगूं जाय म्हणजे हांव ताका सांगूं हांव मुख्यमंत्र्याक सांगतलो काय त्याच्या मंत्रिमंडळांतलो मंत्री आसा तेणें सुद्दां बसूं जाय. सगळ्यात बीजेपीचे कार्यकर्ते आसपाना न्हू. सगळ्यात बीजेपीचे कार्यकर्ते आसपाना सगळेच हांगा येवंक शकचे ना न्हू. सो तांचें कितें मागीर म्हणून आमी म्हणलें न्ही हांगा येतले फक्त कार्यकर्ते बीजेपीचे. जे लोक हांगा येवचे ना पब्लीकूय तितलीच इम्पॉर्टंट कारण सरकार हे पब्लिकेचें न्ही. आमचें कित्याक आमी म्हणटा सरकार आसल्या कारणान आमच्या कार्यकर्त्यांक एक इच्छा आसता की आपलें एखादें काम आसा जाल्यार आपल्याक मेळोवपाक मंत्री मेळूं जाय ही प्रत्येकाची इच्छा आसता. त्यामुळे हांगा आसतकच ते हांगा येवन फ्रिली मेळपाक शकतले. पब्लीक जो आसा त्या पब्लिकेक मेळपाक डेफिनेटली तांच्यांनी सचिवालयान मेळूं जाय. आतां हाच्या भितर एक प्रश्न उरता तो आमचो MGPचे मंत्री सुदीप बाब ढवळीकर. ते काय आमच्या कार्यालयान येवचे ना पण तेंच्यांनी लोकांक मेळपाक लागून तेंच्यांनी सुद्दां आमी मुख्यमंत्र्यांनी सगळेच मंत्री पब्लिकेक वचून मेळपाक लागून एक दीस थारावप तो तेंच्यांनी थारावचो आनी ते ऑफिशियली अनाउन्समेंट आहा पळय ते मुख्यमंत्री तो ऑफिशियली अनाउन्समेंटूय करता. ओके तानावडे बाब मदीं अशें जालें की मंत्री खंय फोन घेनात म्हणून बी असो हो इनिशिएटीव चालू जालो काय म्हणून ना मंत्री फोन घेनात. कोणाचे फोन घेनात मंत्री थोड्या मंत्र्यांचे फोन घेनात बी म्हणून असो मंत्री प्रत्येक कार्यकर्त्याचो काय फोन घेवपाक मंत्र्याक शक्य आसना. आतां आमदाराचो जर फोन घेना आसत जाल्यार तेची एक वेगळी वेवस्था आसा आनी त्यामुळे त्या वेवस्थेंतल्यान सगळे गोश्टी जातली. ह्या आतां मिटींग जाता तेंचे रुटीन मिटींग सोडून स्पेशल म्हणजे आपल्या मतदारसंघात घेतात. हां ते तेंचे वचचें ते तेंचे प्रत्येक आमदार आपलो मतदारसंघ आसा आपल्या मतदारसंघात तरी आठवड्यांतल्यान एक दीस बसप की 8 दीस बसप तो त्याचो निर्णय. तातूंत आमी पडना. म्हजो हें असो आसा की आमी म्हणलें की आमच्या प्रदेश कार्यालयात मंत्री जो आसा तो गोंयच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक लागून येवन मेळपाक बसून त्या प्रमाणे तांच्यांनी सुरू केल्लें आसा. आजूय मोठ्या प्रमाणात आनी आमी मॅसेजी घालता सगळ्या कार्यकर्त्यांक आनी मागीर ते आपल्या हांगा येवन तांकां मेळटा. सर सगळे मंत्र्यांचे सगळे सारके आहा न्ही की डिफरन्सीस अशें कांय ना प्रत्येक इंडिविज्युअल मंत्र्यांचे पळय प्रत्येकाचो मनशाचो प्रत्येकाचो स्वभाव आसा. म्हाका दिसता की मंत्रिमंडळ म्हणून जेन्ना आमी काम करतात म्हणजे आमी इन द सेन्स हांव न्ही ते जेन्ना काम करतात त्या वेळाचेर सगळे एक आसूं जाय आनी सगळ्यांचो निर्णय जो आसा तो प्रत्येकाक बायंडींग आसूं जाय. म्हणजे फाल्यां एखादें कारण कितें आसता की दे आर नॉट इंडिविज्युअल्स. सरकार केवळ मुख्यमंत्री चीफ जरी आसलो जाल्यार केवळ मुख्यमंत्रीची जबाबदारी आसता अशें ना. सामुहीक जबाबदारी आसता कारण ती कॅबिनेट मिटिंगान गोश्टी थारतात त्यामुळे सगळ्यांची जबाबदारी आसता.
हालींच एक सीएमा विरोधांत खंय सोशल मिडियाचेर अशे मेसेजीस जावं व्हिडिओ व्हायरल जाता तेजे खातीर तुमचे काल पक्षान काल जालें कशें की हांव हांगा नासलो, हांव महाराष्ट्राच्या निवडणुकीक आसलो, हांव रातीं आयलो येतकच म्हाकाय पळयलें म्हणजे हांवें पळयतकच म्हज्या लक्षांत आयलें जे विशय असेंब्ली भितर जे मांडलेले तेच विशय विरोधकांनी व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान परत व्हायरल करपाचो प्रयत्न केलो. पण तो जरी प्रयत्न केलो आसत जाल्यार भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराचे स्थितीचेर कसलोच परिणाम जावचो ना. गोंयच्या जनतेक पूर्णपणे खबर आसा आणि जे विशय तांच्यांनी विधानसभेन मांडल्या तेच विशय ते आज परत व्हायरल करपाचो प्रयत्न करतात. सर तुमकां दिसता काही मंत्र्यांचो लोकां कडेन संपर्क तुटला म्हणून हो तुमी प्रोग्राम केलो? आमी तेका लागून केला अशें न्ही, पण म्हाका दिसता की आमी जाली न्ही आतां 2-2.5 वर्सां आणि त्यामुळे त्यानंतर कशें आसा की लोकांक मेळूंक जाय, कार्यकर्त्यांक मेळूंक जाय आणि त्यामुळे आमकां दिसता हाच्या पयलीं आमी सिस्टम तशी करताले, मध्यंतरी ती बंद पडिल्ली. तर म्हाका दिसता की परत एकदां हो विशय जावं जाय म्हणून आमी तांकां रिक्वेस्ट केली आणि म्हाका एक खूब बरें दिसता की सगळ्या मंत्र्यांनी सांगिल्लें डिसिजन हें एक्सेप्ट केल्लें आसा. मुख्यमंत्री उलयले, आमी पार्टी लेजिस्लेचर विंगान भितर आमी लेजिस्लेचरच्या पार्टीच्या मिटिंगेंत उलयले आनी तांच्यांनी एक्सेप्ट केलें. दॅट इज अ ग्रेट थिंग ऑफ सगळ्या मंत्र्यांनी. असे प्रोग्राम तुम्ही जे BJPचे MLA आसा त्यांच्या खातीर बी आसतले किंवा खुबशे लोक म्हणटा की त्यांचे आमदार तांकां मेळना त्यांच्या गांवांत म्हणून. ते जर मेळना आसत जाल्यार हांव तेंचे मातशे आमी सर्वे करतले, दिसांनी करतले आनी त्या वेळार तांकां तेजी अरे आमदार लोकांक मेळपाक जाय. आमी लोकप्रतिनिधी लोकांनी निवडून हाडलेले आसतात, जर मेळना आसत जाल्यार लोकांक मेळपाक जाय. सर असेंब्लीन जो विशय येयलो पळय तो सीएमाचोच न्ही, बाकीच्या मंत्र्यांचे विशय येयले पूण सीएमाचेच कित्याक व्हिडिओ व्हायरल जाता अशें कितें आसता फायनली तो चीफ ऑफ द हें आसता. म्हाका याद जाता की निवडणुकीच्या वेळाचेर बरेच जाण म्हजेर व्हिडिओ काडटाले. हांव काय निवडणूक लडयनासलो. मागीर जेंच्यांनी काडले तांकां तूं म्हजेर कित्याक व्हिडिओ काडटाले तेणेन म्हाका सांगलेलो की आमकां तुजेर व्हिडिओ इतल्याक काडटले कारण तूं डिमोरलायज जावं जाय. म्हणजे म्हजेर इतले भयानक व्हिडिओ म्हजेरूय आसा. हांव काय निवडणुकीक रावूंक नासलो, हांव पार्टीक करतो म्हणटलो तूं पार्टीक लीड करतालो. त्यामुळे तूं मातसो न्यूट्रल हें जालो न्ही, तुजेर व्हिडिओ येता म्हणटल्यार तूं डिमोरलायज जालो की तूं मातसो प्रचारान मातसो एग्रेसीव वचचो ना. कारण त्या वेळार खूब लोक गेले पार्टी सोडून वगैरे. त्यामुळे हांव मातसो हालतलो. तशा पद्दतीन मुख्यमंत्र्याचेर तसो काडला. मुख्यमंत्री हो चीफ ऑफ द गव्हर्मेंट आणि त्यामुळे तेचेर काडटकच कितें आसता बऱ्याच जाणांक ताका हालयलो की सगळें हालतलें म्हणून. आनी म्हणून ऑपोजिशनाक दिसता की हें तरी आमी करून पळोवया. त्यामुळे ते करतात. मध्यंतरी कोणे तरी जॉबाच्या संदर्भांनी विशय केलो बाबूशेचेर. कोणा कडेन प्रूफ ना, उलोवपाक सगळें कितें आहा तें प्रूफ दिवन उलोवचें न्ही. त्यामुळे प्रत्येक जाण करता तें ऑपोजिशनचें काम आसा अशें आमी समजतात. पण आमी तातूंत भरकटत वचना. सर अशी डिफेम करता पळय सीएम, सो हाचेर कितें तुमी कारवाय बीन करतले की कंप्लेन बिप्लेन अशी कसली कारवाई करतले आतां डिजिटल माध्यमांतल्यान आतां दॅट इज हीज हेज टू. कारण त्याने आय डोंट म्हजे कडेन काय केलें हांवूय नासलो कारण हे कंटिन्यू चालू आसा. आणि आज सकाळी आनी वेगळ्या कार्यक्रमान आसलो त्यामुळे म्हजें डिस्कशन ताचे कडेन जावना. आणि त्यामुळे कितें करप त्या संदर्भातली करणाऱ्याचेर कारवाई वगैरे त्याचेर हांव काय तेंचे कडेन डिस्कस केल्या शिवाय किंवा तुमी तांकां विचारल्या शिवाय काय हांव सांगपाक शकना. सर भुतानी सारखे जे प्रोजेक्ट सांकवाळला ताऊ घातले ते ॲक्च्युली काँग्रेस काळात झाले तसा आरोप होतो आणि त्यांच्यातलेच एक चीफ मिनिस्टर आता पक्षात आहेत तुमच्या आणि सध्या भाजपला त्याचा रोष सहन करावा लागतोय. पण त्या संदर्भातली म्हाका दिसता तांकां कितें तरी शोकाज नोटीस वगैरे धाडल्या. त्यामुळे आमी वाट पळोवया सरकार कितें एक्शन घेता जाल्यार. एक एक्शन बरी जाल्यार विशयच भायल्या भायर सोंपता. त्यामुळे हांव ताचेर कांय उलोवंक शकना कारण शोकाज ऑफिशियली तांकां धाडिल्ली आसात आणि मुख्यमंत्री उलयल्यात आणि TCP मिनिस्टरूय उलयले. आनीकूय प्रोजेक्ट आसा DLF सारको परत 21 थंयसरूय बोवाळ जाला. सो ते सगळे प्रोजेक्ट तुमी कशें आसा पळय कशें जाता तुमी DLFाचेर उलयले म्हणटा म्हाकाय तो सुरवातीक पळय देखत दिसलें की आमीच केला काय म्हणजे सुरवातीक जें आसा पळय तें मुद्दम काडून पळयात. त्या वेळाचें कोणाचें सरकार असलें त्या वेळाचें जाल्ले प्रोजेक्ट ते. आतां कशें आसा कालांतरान मागीर ते झोन बदलतात आनी बाकीचे मागीर ते वेगळो. पण तो पळयतकच हांगाल्यान हांव येता वयता हांव पळयता आनी म्हाकाय तें वायट दिसता दोंगर पळयता. हांवूय म्हाकाय दिसता की चुकीचें म्हणून. हांवें जेन्ना चवकशी करतकच कळ्ळें की तो आजचो न्ही तो सुरवातीक. आतां मागीर हे मागीर उलोवपी खूब जाण उलयतले न्ही. पयलीं हांवें 2007 सांगतकच आनी कोणें म्हजेरूय कमेंट केलें. म्हाका प्रॉब्लम ना कमेंट केलो. पण म्हाका दिसता तें शहानिशा मातशी तुमी तेंचेरूय उलोवंक जाय. ते तुमी कांय करनात अशें म्हाका दिसता. तुमी मातशें इन्फॉर्मेशन कारण जावं जायना अशें गोश्टी. तुमी जितले अलर्ट उरतले जाल्यार बाकीच्यांक भंय लागतलो ते तितले अलर्ट वतले. त्यामुळे तुमचो रोल म्हत्वाचो आसा अशें म्हाका दिसता. सर पक्षाचा अध्यक्ष म्हणून तुमचा मेगा प्रोजेक्टला विरोध असणार का? म्हजें पळया पक्ष चलो वेगळो आनी मेगा प्रोजेक्टाचो विशय वेगळो. इट इज अ केस टू केस. आय कॅनॉट से सरसकट हांव
तसो करपाक स्टेटमेंट शकना. केस टू केस बेजीस कितें आहा तें तो वेगळी गोश्ट. थँक्यू व्हेरी मच. Sir, but Sunil Kautalkar has said कि that project has been sanctioned on 2023. तो DHL डीएलएल एक सोड हांव तेचेर उलयना कारण तो जो सोड हांव तेचे मागीर हांव उलयत जाल्यार आनी वेगळें त्यामुळे म्हाका दिसता तेचेर हांव न उलयल्लो बरो. तूं जाय जाल्यार तेचे डॉक्युमेंट काड आनी तूं पळय तो कितें उलयता तेचेर वचूं नाका. तुका जर जाय जाल्यार डॉक्युमेंट जाय केन्ना सँक्शन जालो कशें आसता ह्या एखादो प्रोजेक्ट जो आसा तो वेगवेगळ्या धरान जाता पूण इनिशियली ताका दिलें लायसन कोणें तें पळोवंक जाय. त्या वेळार दिलें तें तेन्ना सोडून घालें आनी आतां तेचो समजा S1 जालो तो C1 जालो म्हणून विरोध अशें जाता न्ही. त्यामुळे इनिशियली कोणें केलें तें पळोवपाक जाय. त्यामुळे तातूंत डिटेल हांव कित्याक वचून ताका हांवें ताका उलोवप तेजें नांव घेवप म्हणजे ताका इम्पॉर्टन्स दितलो. त्यामुळे हांव थरयतां की बऱ्याच लोकांची नांवांच घेना आनी त्यामुळे हांवें नांव घेतकच ताचो इम्पॉर्टन्स वाडटा. त्यामुळे ताका जाय तितलें म्हजेर उलोवनी म्हजेर उलयतकच तेची बाबतींत बरी व्हडली वैयक्तीक वेगळें आनी तेच्या फॅमिलीक नाका नाका तेजें उलयलें. दिस इज नॉट फेर. कितें आहा तें त्या पोस्टाक उलयात तेच्या पोस्टाक जाय तें उलयात कारण ते गाळयो जें कितें उलोवंक जाय तें पोस्टाक वता वैयक्तीक न्ही. तेच्या फॅमिलीक भितर हाडप नासता कारण फॅमिलीचो रोल येना न्ही भितर. तेचेर इंडिविज्युअली उलयलें जाल्यार तेच्या हेचेर उलयत पोजिशन मुख्यमंत्री म्हाका कितें म्हणूंक जाय म्हजें स्टेट प्रेसिडेंट म्हणून उलयत सदानंद म्हणून कित्याक उलोवंक जाय. म्हजी फॅमिली आसा तो येना न्ही. तेवूय तेची फॅमिली भितर येना न्ही. त्यामुळे फॅमिली वयल्यान तेच्या कितें जें उलयलें पळय दीस इज नॉट फेर. हें दीस लो लेवलचें पॉलिटिक्स अशें म्हाका दिसता. थँक्यू. महाराष्ट्रात कितले मिनिस्टर महाराष्ट्रान आमी म्हजे कडेन 15 मतदारसंघ आसा आनी विश्वजीत राणे कडेन 12 मतदारसंघ. त्यामुळे 27 मतदारसंघ हे भारतीय जनता पार्टीचे बरोबर आसात. आनी त्यामुळे आतां आमचे कडेन टोटल आमी गोंयचे 22 आमदार प्रमुख कार्यकर्ते अशे 22 वेल्या. म्हणजे कोंकण पट्टो जो आसा सिंधुदुर्गा पासून सावंतवाडी मतदारसंघा पासून ठाणे पर्यंतच्या ह्या आमचे त्या मतदारसंघात एक असो. हांव 2दा म्हजो प्रवास जालो राती आयलो. आतां परत 26 तारीख परत 4 दिसांक लागून परत. त्यामुळे आमचे सगळे जे कार्यकर्ते आशिल्ले जे प्रमुख पळय त्या सगळ्यांक आमी आतां परत काल राती आयल्या सगळे कारण आमची फाल्यां मेगा प्रायमरी मेंबरशीप जावपाचो हे करतात आनी ताका लागून आमचे विश्वेश्वर हेगडे हे मेंबर ऑफ पार्लमेंट आसात आनी ते मुद्दम फाल्यां मेंबरशीप ड्रायव्हान सहभागी. त्यामुळे आमी सगळ्यांक सांगिल्लें आसा सगळे कार्यक्रम सायडीक दवरा. फाल्यां पूर्णपणे सगळेच जाण फिल्डार आसूं जाय आनी प्रत्येकान मेंबरशीप करपाक जाय. मिनिमम गोंयान आनी बूथ वायज मेंबरशीप. आतां म्हजे 110 मेंबर जाले फाल्यां दिसभरान हांवें 100 मेंबर करूं जाय आनी त्यामुळे हांव म्हजो थिवी हावजींग बोर्ड जो आसा त्या बुथाचेर हांव स्वता भोंवतलो म्हजे बरोबर भोंवपाक सुरवातीक हे मंत्री म्हजे बरोबर आसताले. त्याच्या नंतर आमी थिवी कोटणीचो व्हाळ म्हणटात थंय वयतले. थंय निरखण हळर्णकर मंत्री आसात तेंचे बरोबर थोडे वेळ आमी फिरतले आनी मागीर ते थंयच्यान हे आमचे MP जे आसात ते परवरी येतले रोहन खंवटे तांचे बरोबर थोड्या घरांनी फिरतले मेंबर करपाक. थंयच्यान ते मागीर वास्को मतदारसंघान वतले दाजी साळकर थंय आनी थंयच्यान लास्ट मागीर ते आमचे मुरगांव मतदारसंघान संकल आमोणकरच्या बरोबर आसतले. देशान 4 कोटी म्हटलं तेन्ना गोंयान कितले जाले जरी 4 कोटी गोंयान आमी साडे 82,000 कितें तरी क्रॉस केले. आयज सर आमी लाखाक पावतले 82 जालां कशें की चवथीक लागून आमचें मातशें फाटीं उरिल्लें आतां तें पिकअप जाता. फाल्यां आमचें टार्गेट आसा की मॅक्झिमम मेंबरशीप जी आसा ती जावं जाय म्हणून. सद्या हायेस्ट मेंबरशीप ही सांखळी हांगासर जाल्या ऑलमोस्ट 10,000 सादारण लागीं आसा. मागीर बाकीच्या दाबोली मतदारसंघ वाळपय परये वास्को ह्या सगळ्या मतदारसंघा भितर पिकअप जाता आनी फाल्यां आमी ती मॅक्झिमम करपाचो सगळ्यांचो प्रयत्न जाता. त्यामुळे सगळ्यांक सांगिल्लें आसा प्रायोरिटी जी आसा ती हांगा दिवंक जाय आनी देशभरा भितर वेगवेगळ्या स्टेटींतले प्रमुख जे नेते आसात ते केले. म्हणून फाल्यां हे विश्वेश्वर हेगडे जे आसात हे मेंबर ऑफ पार्लमेंट फ्रॉम कर्नाटका पयलीं आमदार आशिल्ले ते फाल्यां गोंयांत आज रातचे पावतात ते आनी ते फाल्यां पूर्णपणे ते आमचे बरोबर वेगवेगळे ह्या 5 जे हांवें सांगल्या त्या 5 जाग्यांचेर फिरतले आनी वचून मेंबर करतले. आमी सुद्दां त्या बुथाचेर जो पर्यंत म्हजे बूथ 100 मेंबर फाल्यां जायना तो पर्यंत हांवें त्या बुथांतल्यान भायर सरप ना. हे सगळ्यांक इन्स्ट्रक्शन इन्क्लुडींग मिनिस्टर आमदार सगळे कार्यक्रम जर प्लॅन कार्यक्रम आसात जाल्यार हांवें तांकां सांगिल्लें आसा की कार्यक्रम पोस्टपोन करात किंवा कॅन्सल करात. पण प्रायोरिटी जी आसा सगळ्या आमदारांक जाय आनी म्हणून आमचे मुंबय महाराष्ट्रान जे कार्यकर्ते गेल्ले ते सगळे राती आयले उरलेले आज पावतात. सगळे मनीस फाल्यां फिल्डार आसूं जाय. थँक्यू. थँक्यू.